Sumbiao, Kitang Dao Matu, Tukal Sita, Amchi Tuve Motulia, Sardenya Paso, Erkambi Tuitao, Waji Karsan, Apui Mokal Tuam Susamu, Raktayam Kasudani Muka, Suka Dukantim Namkanta, Satayam Subur Sabarna, Santosan Sumyao, Mandiran Sumyao, Gitangam Madu, Tukal Sita, Amchi Tuve Motulia, Sardenya Paso, Erkambi Tuitao, Dinwashi Karsan. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्याही सवय आसो. तुमच्याही सोवे आसो. आमची ल्हान पदकां उडासा काडया आनी देवलाचे बक्षणे मागया. हांव पदकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भाव आनी भयणीनो म्हज्या गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. ओमजो अपराध, ओमजो अपराध, ओमजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच समकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वपुत्रदार देव आमचे काकुळट करूं आनी आमचे पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. Sumya Kakutku, Sumya Kakutku, Krista Kakutku, Krista Kakutku. Sumya Kakutku, Sumya Kakutku. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसलो सुकर्ण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचें अत्रैक आनी सदां तो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमचे सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोम्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. जोना प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतार अमितायच्या पुता जॉनाक पावले. वूट आनी निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वच आनी ताच्या निवासाच्या कोटेपणाची खबर म्हजेशी पावला म्हूण तांकां परगट कर. जॉना भायर सरलो पूण सर्वेस्परा मुकलो पळोवन वेचे खातीर तार्शिसाच्या वाट धरून ताणें सोदलें. तो चापाक देंवून गेलो आनी थंय ताका तार्शिसाक वेचे एक तारू मेळ्ळें. सर्वेस्परा मुकलो पळोवन वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करून ताचे बराबर तार्शिसाक वचूंक तो तारवार चडलो. पूण सर्वेस्परान दर्यांत एक वादळ उठयलें आनी फातोर दर्यांत ओडलो आनी उठयले आनी तुफान दर्यांत ओडले आनी वोड जाले. ती तारू फुटताशे दिसले. तारवाटी बियली आनी जण एकल्यान आपापल्या देवाक उलो मारलो आनी तारवाचे बार उणो करचे खातीर तांणी आपलो माल दर्यांत उडयलो. जॉना सकला देंवून तारवाच्या तळार गेलो आनी थंय आड पडून गाड न्हिदेन सोडलो.
तारवाच्या तांडेलान तांच्याशी येवन म्हळें, तूं न्हिदोवन आसाय तें कितें? उठ आनी तुज्या देवाक उलो मार. एकादा वेळार तो आमचो उगडास करीत आनी आमकां वांसयत. उपरांत तांणी एकामेकाक म्हळें, हें वायट आमचेर येवंक कारण कोण म्हूण हांव पळोवंक सोडती घालुया. देखून तांणी सोडती घाल्यो आनी सोडत जॉनाचेर पडली. तेन्ना तांणी ताका म्हळें, सांग आमकां, तुजो धंदो कितें? तूं खंय तावन आयलाय? तुजें गांव खंय? तूं खंयच्या लोकां मदलो? ताणें जाप दिलें, हांव एक हेब्रेव, आनी दर्यो आनी पृथ्वीर आसलेल्या सर्वेस्पराच्या देवाचें आराधन हांव करतां. तेन्ना तारवाटी भियोवन कांपले आनी ताणें म्हळें, तुवें हें कित्याक केलाय? हें सर्वेस्पराच्या हातांतलें सुटोवंक सोदतलो म्हूण तांकां कळीत आसलें, कित्याक ताणेंच तांकां हें सांगिल्लें. तेन्ना तांणी म्हळें, दर्यो आमचे पासून तण जावचे खातीर आमी आतां कितें करचें? कित्याक दर्यो चड आनी चड उसांबळ जातलो. ताणें जाप दिलें, म्हाका दरा आनी दर्यांत उडया, आनी दर्यो तुमचे पासून तण जातलो. कित्याक म्हज्या गुन्यांवाक लागून तुमचेर हें व्हड तुफान आयलां म्हूण हांव जाणां. तडीर पावचे खातीर त्या मनशांनी आपले सगळे सक्तीन ताणलें, पूण तांच्यान कांयच करूंक जालें ना, कित्याक दर्यो चड आनी चड उसांबळ जायत आयलो. तेन्ना तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी म्हळें, सर्वेस्परा, ह्या मनशाक लागून आमकां मरूंक दिनाका आनी निरपराधी मनशाचे रक्ताचे गुन्यांव उपकार आमकां करिनाका. कित्याक तुवें सर्वेस्परा तुका बरें दिसलें तशें केलाय. उपरांत तांणी जॉनाक धरलो आनी ताका दर्यांत उडयलो, आनी दर्याची उसांबळाय थांबली. हें पळोवन ते मनीस भियेले. तांणी सर्वेस्पराक एक यज्ञ भेटोवन ताका आंगवण्यो केलो. सर्वेस्पराक एक व्हड मासो धरलो आनी त्या माश्यान जॉनाक गिळ्ळें. जॉना 3 दीस आनी 3 राती त्या माश्याच्या पोटांत उरलो. सर्वेस्पर माश्या कडेन उलयलो आनी माश्यान जॉनाक वेळेर वंकलो. देवाचे उतार हें. देवाचे उपकार. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलाय. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलाय. म्हज्या गरजे अकलासांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हाका जाप दिली. पाताळाच्या गुंडयेंत तावन हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलोय. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. तुवेंच म्हाका पाताळान दर्याच्या गुंडयेंत लोटून घाल्लोय. उदकाच्या आवरांत हांव संपडलो. तुजी लारां आनी उदका लोट म्हज्या वयल्यान वेतली. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. आनी हांव अशें म्हणटलो, तुज्या दोळ्या मुखा वयलो तुवें म्हाका काडून उडयलोय. कसो आतां तुज्या पवित्र मंदिरांत दिश्ट घालूंक हांव सकन? म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. भितरले भितर जीव म्हजो करगून वेतलो. तेन्ना सर्वेस्पराचो हांवें उगडास केलो आनी तुज्या पवित्र मंदिरांत तुज्या मुखार सोडून गेले म्हजे मागणें. म्हजो जीव सर्वेस्परा तुवें फोंडांतलो वयर काडलोय. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी. जशें हांव तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसू. चालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक दीस सस्त्या भितरलो एकलो जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय? जेजून ताका सवाल केलें, नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान
सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण तो आपलें सावाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देंवून वयताना चोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचें सगळें नागयलें, ताका मारून गाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवून वयतलो. ताका पळोवन तो वाटेची दुसऱ्या बागलेन चलतच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बागलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वयतलो एक सामरियाकार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन ओतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची दोन नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें चडी तूं करसिताय तें पाटी येतना हांव तुका फारीक करतां. हें तेगा भितर चोरांच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण फेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. साश्ट्यान जाप दिली, ताची दया केली तो. थबळ जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तई मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आतां आयकल्ल्या ह्या वांजेलांत 5 सवालांत 5 क्वेश्चन्स. पयलें, शास्त्री जेजूक मेस्त्री. शास्त्री जेजूक मेस्त्री म्हणून शास्त्री तो जेजूक समजलो. जेजू कोण म्हणून ताका बरें कळीत आसा. बेश्टें बेश्टें येवन तो जेजू लागीं तर्क करूंक पडोवना. ताच्या बदलाक तो जेजू कोण म्हूण बरें करून ताका कळीत आसलें. जेजू एकलो मेस्त्री म्हणून ताका बरें कळीत आसलें. ताका देखून तो मेस्त्री बेश्टें जिवीत न्हय. आमी हे सवाल करिना, आमी बेश्टें जियेता. पूण हो करता मेस्त्री सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करिचें. लाटपोट जिवीत न्हय. लाटपोट जिवीत जिवंक बारी सुलाब. आमचें सदांचें जिवीत जिवंक कांय कश्ट ना. सकाळीं उठलें हांव, गेलें हांव, काम केलें हांव, आयलें हांव, रांदलें हांव, जेवलें हांव, जालें. तें जिवीत न्हय. ताच्या की वर्तें जिवीत जिवोवचें कशें म्हणून ताका जेजू थंयसर पट्टा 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 ताणें आन्सर केलें. जेजून विचारलें, या आमी आयकलें. जेजू ताका परत्यान विचारता, तूं कितें समजताय? तवळ तो म्हणटा, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, काळजान आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत त्या देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर म्हणून. तेका पेल्याचो मोग, पेलो म्हळ्यार कोण म्हणून आमी सदां चिंता. पेलो म्हळ्यार आमचो कोणगी एकलो म्हणून. एक्चुली आमकां पेलो म्हळ्यार आमचोच भाव, आमचे स्वभाव, आमच्या घरान लागशिल्लो भाव आनी आमच्या कुटुंबांत एक आमच्यांनी कश्टचो भाव. सबार फावटी आमच्या जिवितांत आमकां गोत्ता आमच्या कुटुंबांत एकलो ग्रेस्त मनीस आसता आनी दुसरीं पुरा दुबळीं आसतात. ह्या ग्रेस्त मनशांनी आवय बापायचें कितलें आस्त ताका भितर घालूंक जाता तितलें तो भितर घालता. चिंत्या, ताका 50 सेंट्स जागो आसा म्हणया, तांत
त्या दुबळ्या भावांक ताणें दिवचे 3 सेंट्स नातर 2 सेंट्स हांगा मस्त कुटुंबांनी हे प्रॉब्लेम आसा हांगात लागीं गिंत ती पयशे नात म्हाका कळीत आसा 50 सेंट्स आवय बापायची जागो एकल्याक तो 3 सेंट्स जागो दिता आनी एकल्याक 2 सेंट्स दिता आनी एकल्याक 4 सेंट्स दिता जालें वांटे गेलें जालें तशें न्ही ताच्या बदलाक हांगा आमकां हो सामरिया घर बरें करून शिकयता आमचो पेलो म्हळ्यार म्हजोच भाव आतां तुमी आयकलां केरळांत हांव न्हू एकलो भायर येतना सगळ्यांकी भायर व्हरता तो दुबाय येता म्हण चिंत्या पूण आमी कोडयाळ घर एकलो गेल्यार एकल्याच तेचे दुसऱ्यांक आपण व्हरना तुमी पळय तुमच्या कुटुंबान तुमी पळया कितले जाणांक तुमी इस्रायल आपोवनेला कितले जाणांक तुमी दुबय आपोवनेला तुमचेच भावांक तुमचो भाऊ ल्हान गुडशिरान जियेता नाजाल्यार सिंपल घरान जियेता तुमचें घर पळया हांगात लागीं लागींतात लागीं लागींत कितलें व्हडलें घर भावाक कांय ना ताका तें सस्नीक जिवीत जोडचें सस्नीक म्हळ्यार उंच जिवीत जोडूंक कितें करचें तेंच्या ह्या सामर्या घरान आमकां बरें करून शिकयलां आमचोच भावाक आमी गरजेक पावोवचें आमच्याच भावाक दुसऱ्यांक न्ही दुसऱ्यांक सोडा पयले आमच्या भावांक मागीर आमकां थांग काडल्यार आमच्या इल्लें मुखार येचें तांकां आमी कुमो करचें म्हळ्यार हांगासर आमकां बरें करून शिकयता तो सामर्या घर पयल्यान पयलें तो एकलो दुस्मान इजुदेवांक आनी सामर्या घरांक केदींच समा पडनातले जाल्यार हांगासर तो तांच्या त्या गरजेक पावता आनी त्या भावाक कुमो करता तशेंच आमच्या जिवितांत आमी पेले आसो म्हळ्यार आमचोच पेले आसो आमचोच पेलो कश्टांत संपडटना कश्टांत आसतना दुखांत आसतना ताका आमी कशें कुमो करयेत म्हणलें आनी कुमो करूंक देवाचें आदर आनी कृपा माग Tungi Bapa Vundo Kowansu Dakarus Kalsi Klu Bur Amcha Waura Su Survo Samchi Asbetaita Vundia vaina sove Dăin svikar că mun magta Bapa tuci burgi Vupun tungi bapa Vundo vokova su Dakaruscar simplu Pulu amcha waurasu म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपतीदार देवा बापाक मानतात आसतें जावन म्हूण मागया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मेमेक आनी आमच्या केपू सुद्दां दवास श्रीस्पोर म्हणून घे प्रितीच्या बापा तुज्या मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सरेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आमचे काळजां उबारुया आमी ती सर्विस्पोरांत उबारता सरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैश आमी करूंक फावो सरेस्परा पवित्र बापा सरपद आनी सस्नाच्या देवा सवकाळी आनी सवथंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदे आसो ताचे सगळें सगळें रचलें नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमी समेस्तांक तुवें वांटो घेत दिलोय सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाक खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळें रचनें वयर तुवें ताका उबारलोय आनी तसो पाटलाव करतल्यांक सस्नीक जिविताचें तारण केलें तर
आता देवदूता बराबर आणि सर्गींच्या सहदल बरं सांगाती तुझ्या महिमेची कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळपरांसो सर्वेस परतू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस प्रचना येत तका जय सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कस मारून सुसुकवायच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्तें करारचें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. Babat so good purgatoria. Jesus melo, Jesus जीवन झाला, Jesus नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवची काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सोदताना आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्पराके पृथ्वीचेर विसरले तुजो पयस सभे सुवरास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या अजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाऊ भयणीची काकूळ कर त्या आमच्या भाऊ भयणी तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेजतांक तुज्या परजळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. आम्हा समस्यांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरी देवाच्या मागीर सांगाती भगवन दोनदूत आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सबंदर आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आजकाली आनी आमी आमचे सुकलेले आमचितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवास्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जाला जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नातेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपतकांत ते सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. त्यारा जोडी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. स्वामी जेजू क्रिस्त तुवें तुजे दमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तचेर दीस घाल आनी तुजे कुशप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी मी तुझे भितरचे म्हाका फावून तुझे उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळा जेजू तूं बहु पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन मोजो निरंतरी घालता सुकटेच्या बेटा पोरी जीवो राखो आसा तुझेर दीस घाल देखच्याक सोम्या तुझी सक महिमा जेजू जेजू तुक येता येतो येतो तुझी ससा जेजू जेजू तुक येता दितो दितो तुझी ससा प्रार्थुया महिमेवंत देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अधिक संपूर्णयन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्याय सवे सरपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा देवाचें ओडुपकार भावार्थम सुसुळु भुजवाडम सोपाकु धैरा नामी बोरु क्रिस्ता प्रगत्या शांती पासोत वावरू नीती पासोत झुजो संतोष सुगल्यान हाडू जावया साक्ष मोगा जेजू तू आमचो वादा मुखान तूं आमकां सांबाळ कृपेन सर आमी आसूं जियेशें कर सदांच जेजू तूं आमचो वादा मुखान तूं आमकां सांबाळ कृपेन सर आमी आसूं जियेशें कर सदांच मुगाळ पुत्रा सोवे हांव ख्वार मुरी आशिर्वादी
आमकां कोविड आमचेर आयिल्लें व्हड एक खर्ग असल्या कराळ दिसांनी एक व्यक्ती उदेता. एका प्रवाद्या बरी तो सोम्याचें उतार उलयता. देवाचें उतार घरा घरांनी गाजोवंक सुरू जाता. तो व्यक्ती आसा मानेस्त प्रकाश डिसोजा. ताचे सवयी केल्लें संदर्शन तशेंच अजापा विशीं सविस्तार माहिती ह्या अंक्यांत आसा. वाचूंक तयार रावा. हर एक कुटुंबाक एक बाळूक जेजू पावूं दी म्हणली आमची आशा.